Solvesporazzo porvo, sordongra poroso vorto, solvesporace mondi, soglia poroso su vorte, devacia dongra zuruya, tacia mondi ranzuya. Devacia dongra zuruya, tacia mondi ranzuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाचे स्थानो 3 दीस परजा जेजू बरोबर ताचें उतर आयकताली, ताचे कडल्यान पेगवणी घेताली. आनी 3 दीस जाल्या उपरांत हे पोरजे कडेन जे कितल्या आपले कडेन खाणा पिणाच्यो वस्तू आसल्यो त्यो सोंपल्यो. हे वेळार जेजू तांची गरज वळखता, ताका ताचे चुरचुरे दिसता. आनी उपरांत मागीर तांचेच कडल्यान कितें आसलेलें थोडे 7 उंडे मासटे घेवन जेजू 4,000 लोकांची भूक मारता. ते मिसाचे बेडीत आमी वांटो घेतना कितें भाशेन आमकडे कितें हा त्या वेळार देवाच्या हातान घालुया, आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालुया. ताचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भुरग्यां बळाचेर, वाव धंद्याचेर, गोंयचे पवित्र सभेचेर मागून घेवया. मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमची अस्कोताय आमी ओळखून घेवया. जायते फावटी देवाचेर पातयेवन आमचें जिवीत जिवंक आमी फाटीं उरल्या. आमचे कडेन आसा तें देवाच्या हातान घालूंक आमी जायते फावटी फाटीं उरल्या. असल्या नेर चुकीचो उगडास करून देवाची काकृत बोगसणे आमकां मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मना चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धर्म बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोबडो अपराध. हे पासून भाग्य सदांच वार मरी सगल्या देवदूतांक भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकृत कर, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kaklutko, sumia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, sumia kaklutko. Sumia kaklutko. प्रार्थया. आमची गरज, आमची मागणी जेजूच्या हातान आमी घालुया. हे मिसांत आमी कितें भाशेन मागता. आयवरा नरोना ची भयण आपलो आय सोंपून गेल्यार तिका 3 वर्सां भरता. देवान तिची काकलूत करूंक, सर्गीच्या वैभवान तिका भागीदार करूंक, जे पुनर्जीवनपण जिविताचेर ती पातयली तें सर्गीचें सूख तिका फावो कर म्हूण हे मिसा भेटेन आमच्या भयणी पासत आमी जेजू लागीं विनंती करुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, भाग्योत स्कॉलास्तिका तुज्या आंकवाऱ्याचो उगडास आयज आमी समोरमता. तिची देख घेवन विस्वासी मागण्यान
तुजे लागीं निरंतरी एकवटून रावंक आनी खऱ्या मोगान तुजी आनी आमच्या भाव भयणांची सेवा करूंक तुज्या पवित्र आत्म्याची गोठाय आमकां दी आनी एक दीस सासणाच्या सुखांत आमकां तुका एकवट सर तुज्या मोगांत आमकां बाळगून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तावरी तो खरो देव जे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी रात चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. रासाच्या पयल्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी जेरोबोमान आपल्याच मनान चिंतलें, आतां रासवडकी दाविदाच्या घोराण्यान परतून येतली. ही पोरसां आदलेच भाशेन योद्न भेटोवंक सर्वेस्पराच्या मंदिरान जेरुसल्यांत वचत जाल्यार पोरचीची काळजां नव्यान आपल्या दोनया रेबोमा जुदाच्या रासा वाटेन ओडटली आनी म्हाका जिवेशी मारून ती रेबोमाशीन परततली. मागीर आपणाच भितर नियालून राजान भांगाराचे 2 पाडकुले केले आनी पोरचेक म्हटलें, तुमी जेरुसल्यांत गेल्यान ती पुरो. इस्रायला पोले, हे तुजे देव. ताणीच तुमकां इजिप्टांतली भायर काडली. तांतल्या एकल्या पाडकुल्याक बेतेल गांवांत दवरलो आनी दुसऱ्याक दान गांवांत, आनी पोरसां बेतेल आनी दान पर्यान वचूंक लागली. आनी हेंच तें पोरचेचें पातक. ऊंच दोंगराचेर ताणें मंदिरां बांदलीं आनी लेवीचे कुलेंतले न्हूय आसलोले चालत्या लोकांतले यादनीक नेमले. त्या भायर जुदाच्या रासान पाळटालीं तेच भाशेन 8व्या म्हयन्याच्या 15वेर ताणें एक परब स्थापली आनी आपुणूच वेदीचे पावंडे चोडलो. अशें बेतेलांतूय केलें आनी आपणेन केल्ल्या पाडकुल्यांक योद्न भेटयले. बेतेलान ऊंच दोंगराचेर मंदिरां बांदलोलीं थंय ताणें यादनीक दवरले. हे घडणे उपरांत जेरोबोमान आपल्यो खोट्यो वाटो सोडूंक नात, पूण चालत्या लोकांतले ऊंच दोंगराल्या मंदिरांचे यादनीक तो नेमीत रावलो. यादनीक जावंक खुशी दाखयतल्यांक दोंगरायल्या मंदिरांचे यादनीक कशें तो संस्कारतालो. हे भाशेन तो चल्लो देखून जेरोबोमाच्या घोराणें पातकी जालें आनी ह्या पातकाक लागून त्या घोराण्याचे निसणटोन जावन प्रितुमेवेल्या तें नाटक जालें. देवाचे उतोरे. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. सगळीं म्हणोया, तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. आमच्या पुर्वजां भाशेन आमी गुन्यांव केला, आमी नोश्टेपण केलां, आमी अपराधी जाल्या. इजिप्टान आसतना आमच्या पुर्वजांनी तुज्या विस्मिताची पर्वा केली ना. जबाब, तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. होरेबाशीन ताणें एक पाडकुलो घोडलो. कोडयलोल्या भांगाराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागली. आपल्या मोहिमेवून देवाक सोडून तोंड खातोल्या बैलाची ताणें मुर्ती दवरली. जबाब, तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. इजिप्टान ताणें केल्लीं व्हरती कर्तुत्वां, कामाच्या देसान नवलां विस्मितां, तांबड्या दर्यान ओजापाचे चमत्कार,
तोरी देवाक आपल्या तारोकाक ती विसरली. जबाब, तुजी पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा तोर मोजोय उगडास कोर. उद्गाराक उबी रावया. Sui solves porak sui, sui solves porak sui sui, sui solves porak sui, sui solves porak sui sui. उंड्यास वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले बाय सोदता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sui solves porak sui, sui solves porak sui sui, sui solves porak sui, sui solves porak sui sui. Surves po तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. मार्कू परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू भोंवतणी आनीक एक पावट लोकांची व्हड थंडी आसलोली आनी जेवूंक खावूंक तांचे लागीं कांयच नासलें. देखून शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां सांगलें, म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसता, कित्याक पळयात आज 3 दीस जाले म्हजे सांगाती आसात आनी जेवूंक खावूंक तांचे लागीं कांयच ना. आनी उपाशी तांकां आपल्या घरा हांव धाडीन जाल्यार वाटेर तोखून ती पडटलीं. तर तांचे भितरलीं थोडीं जाणां पयस तावन आयलोलीं आसात. आनी शिसांनी ताका असो जबाब दिलो, हांगासर ह्या पाड जाग्यार खंयचे म्हूण उंडे हाडून तांकां दादोशी करतले आमी. आनी ताणें विचारलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? तांणी सांगलें, 7. ताणें लोकांक धोरणीर बसूंक लायले आनी 7 उंडे घेवन आनी बापाक दिनवासून ताणें ते मोडले आनी वांटूंक शिसा कडेन दिले आनी तांणी ते लोकांक वांटले. थोड्यो धाकटुल्यो मासल्योय तांचे कडेन आसल्यो. ताचेरूय आशिर्वाद घालून त्यो ताणें वांटूंक लायल्यो. आनी लोक जेवलोलो आनी दादोशी जालो. आनी उरलोल्या कुडक्यांनी 7 खोरोण भरून काडले. जेवलोलो लोक सुमार 4,000 आसलोलो. आनी ताणें तांकां धाडली आनी रोखडींच आपल्या शिसां बरोबर होड्यार चडून दालमाथुआ प्रांतांत जेजू गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल भयणी भावनो, किरीत भाशेन आयज म्हजो नियाळ एका सांताच्या जिविताचेर हांव करूंक सोदतां. आयज आमकां पवित्र सभा सांत स्कॉलास्टिका म्हणटात त्या सांताची परब आयज करता आनी ताचें जिवीत कितें तें आमकां नियाळूंक आपयता. हे सांत स्कॉलास्टिका म्हणटात ते इटाली हे गांवांत जल्मता 5व्या शेंकड्यान. शी इज बॉर्न इन द 5th century. आनी जल्मतावन ती जोडी जल्मतात. दे आर बॉर्न एज ट्विन्स. भाव आनी भयण ती जल्मतात. भावाचें नांव बेनेडिक्ट आनी भयणीचें नांव स्कॉलास्टिका. आनी ल्हानूचपणांतावन दोगांय भक्तीन भागीवतपणां जिवीत जियेताले. आनी स्कॉलास्टिकाकय ल्हानूचपणीतावन शी वॉज कॉन्सक्रेटेड टू गॉड. देवाक भिटयलोले आनी हाका लागून खोवेतान तें आपलें जिवीत जियेता, मोठान तें आपलें जिवीत जियेता. आनी ताचो भाव बेनेडिक्टूय खंय भक्तीन जिवीत जियेतालो. हाका लागून तोय मंक मॉनेस्ट्रींत आपलें जिवीत जियेतालो. आनी ल्हानूचपणांतावन ही दोगांय भाव भयणां भक्तीन पवित्रतायेन खंय जियेतालीं. आनी तांचो एक कायदो खंय आसलेलो, वर्साक एक फावटी तरी आमी भाव भयणां कशीं आमी एकामेकाक
मेळोंक जाय एकामेकाक भेटूंक जाय आनी जेन्ना ती एकामेकाक भेट्टालीं तेन्ना खंय आख्खो दीस ती मागणें करतालीं पवित्र पुस्तक वाचतालीं देवाक आर्गां दितालीं आनी असो खंय आख्खो दीस ती सारतालीं एका दिसाक खंय एका वर्साक ती भेट्टात आनी तेन्ना खंय सांजेचो वेळ आसलेलो आनी आख्खो दीस एकामेका सांगाताक रावन मागणें करून सांजेच्या वेळार बेनेडिक्ट खंय परत आपल्या मोठांत मॉनेस्ट्रींत खंय वेतालो आनी तेन्ना खंय ताची भयण ताका सांगता आयज तूं आमच्या सांगाताक राव आख्खो वेळ आमी मागणें करुया रातच्या वेळारूय आमी पवित्र पुस्तक वाचुया देवाक आमी आर्गां दिवया पूण तो कसोच आयकना कित्याक मॉनेस्ट्रीचो कायदो मोठाचो कायदो आसलेलो आख्खो दीस तूं खंय राव पूण रातच्या वेळार किरीत भाशेन तुवें मॉनेस्ट्रींत मोठांत येवंक जाय सो दीस वॉज द लॉ एट द एंड ऑफ द डे एट नायट यू हॅड टू बी इन द मॉनेस्ट्री तेन्ना खंय ताची भयण इस्कॉलास्टिका तो वचूंक सोदता म्हूण बेजार जाता आनी देवा लागीं मागणें करता आनी मागणें सोंपनाच खंय जेन्ना मागणें खबर जाता तेन्ना खंय अकस्मात घसघशांनी पावस चडटा वादळ मोर सुरू जाता जोगिला घोड घोड खंय मारूंक लागता आनी बेनेडिक्टाच्यान खंय घरांतलो भायरूच वचूंक जायना आनी तेन्ना खंय तो चिंतता आयज आपूण आपले भयणी सांगाताक रावतलो आनी रातच्या वेळार खंय मागणें करतना तो ताचे लागीं विचारता अशें तुवें कित्याक केलें वाय हॅव यू डन दीस आनी तेन्ना खंय सांत स्कॉलास्टिका ताका सांगतात जेन्ना हांवें तुजे लागीं मागलोलें तुवें आयकूंक ना हाका लागून हांवें देवाक सांगलें आनी देवान म्हजे मागणें आयकलें आय हॅव टोल्ड इट टू गॉड एंड गॉड हर्ड माय प्रेयर्स आनी खंय 3 दिसां उपरांत हें सांत स्कॉलास्टिका सोंपता मोगाल इश्टानो दोगांय भाव भयणां सांत स्कॉलास्टिका आनी सांत बेनेडिक्ट दोगांयकूय सांताचो पावंडो जोडलेलो आसा दोगांयकूय पवित्र सभेन सांत केल्लीं आसात आनी आयज हे ताचे भयणीच्यो सांत स्कॉलास्टिकाचे आयज परब मोगाल इश्टानो देव पवित्र सभेन ही दोगांय भाव भयणां आमकां दिल्यात सांत म्हूण तांकां नेमल्यात एके भाशेन तुका आनी म्हाका उगडास करूंक की गॉड हॅज अ वोकेशन फॉर ईच वन ऑफ अस देवान तुका आनी म्हाका आपोवणें दिल्लें आसा टू बी सेंट्स देवाक जाय तूं आनी हांव एका दिसाक स्वर्गार वचूं एन्ड गॉड इज अ गॉड हू लुक्स एट आर एफर्ट्स सांत जावंक कठीण न्हय इट्स नॉट इम्पॉसिबल घोडे सांत जावंक आगवड जायत इट्स डिफिकल्ट टू बी सेंट्स बट इट्स नॉट इम्पॉसिबल एन्ड गॉड इज अ गॉड हू लुक्स एट आर एफर्ट्स तुजो आमचो देव आमचे प्रयत्न पळयता थोड्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना दोगांय सांताची आमी देख घेवया आनी भोगतीन ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया गायन करूया C24 पेज नंबर 38 Madice bagakuru Shoktai due katsutra Madi duram cecine Bagar corpo vidatmia Doyal bakwan Bukti pora Kirkol hogya Civitaci Tuka vokta Amche borda Tuka vokta Amche borda म्हज्या बाबणेन म्हज्या तुमच्या बलिदान सर पदवेदार देवाक मानतात असलें जा म्हूण मागात बलिदान आपल्या मनाकानी महिमेक आमच्या आणि आख्खे मानून घे मोगाळ बापा आमच्या रचणारा ओंडो आनी दाका सोरो बदलून जेजूचे मांस आनी रगत करून आमकां दी हे परी आमचे अस्कोत कुडीच्या पसणाक
तुवें दिलें तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात आनी उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर्व कडेन आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली त्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकांटा थारोण मेळ्ळली तुजी पर्ज स्वर्गारेका ताड्यान तुका दिन वाचता तुज्या साता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतांनी सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dol barazzo sorvis potoi, surgani sosa, bola tuccia voi bovan, un sorgin tu casoi soi, sorvis poraci navi, etata casoi, un sorgin tu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका देन वाचून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकाचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भारताचो गोठ परगटोया Sogna Gesù, amico canta, anime casile pietà. Tinitve paudi, tu vuoi bovane su, ami tu ce moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता न जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कितें दिवन आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडा रगत शेवतेला मात समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा आयोना नरोनाची काकलूत कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपूण व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुर्दोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत दोन आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे वरवीं त्याचे सांगाता
त्याचे सुथाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना जेसूक परचेचे चुरचुरे दिसले कित्याक 3 दीस ताचे सांगाता ती आसली खावपाचे पिवपाचे वस्तू सोंपलेल्यो ताचे बरोबर ताचे मागण्यान पेकोणेन ताणें वांटो घेतलेलो ह्या वेळार आमच्या बापाय मागणे आमी विचारतना आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालुया आमच्यो गरजो ताच्या हातान घालुया ताचो आशिर्वाद आमचेर समेस्तांचेर मागून सगळीं म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेंत पडून दिवं नाका वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतलें आमकां वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बाबाताचे दीस घाल जे कशे प्रमाणे तिका शांती त्या तूंच तिका तुज्या एकवटान सांबाळ तुजो जे त्या राजवट चलयता सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक पळोवन जेजूची शांती दियात देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ह्या सदैवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटले शेडीच्या जेवणाक पयलें आमी सगळींच सुभागी सोम्या तुम्ही माझे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच तरान पळयता घडटलें गायन करूया D8 पेज नंबर 51 Dulo Jesu moga luda kitlo mowa listamso amche soshi disrat rauta amka sambal soroita tache bogo yerkon asa sopol prediko tolo आपलो सांगा आमकां दिता वांटो देवी मोगाचो आपलो सांगा आमकां दिता वांटो देवी मोगाचो
प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, एका उड्यांत आनी एके कालसी तुवें आमकां वांटो दिले. जेजू सगळें आमकां एक करून कितें भाशेन आयोन आमचे भयणीकूय पुनर्जिवंतपणांत वांटो दिवन आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सफळ कर. होच जावं आमचो संतोश. आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कळयता आयज 10 वाजता जिता पिंटो हाचे निमाणो इतेर आसतलो. तशेंच उगडास कोत्ता आयज सांजे 6 मीस ना, 5 जे नोवेनाची मिसां आसा ते परी 5 वेस्पर सुरू जातले. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Lourdes Saibini Ojabache Nirmonzori Kurbeche Pirevotache Kubolaike Ge amka Venge tujhe Kurpiche besaoga Saibini amche Ami patyon ravya Tujhe kaklutiche Zosze gatlai Mena detace Ravondongra Masavi el corpace या संवसारात आमी जियेता आसतना एक सत आमी मनान दवरूंक जाय. आनी त्या म्हणल्यार एक ना एक दीस हो संवसार आमी सोडून वतले. हो संवसार आमचे सासणाचे घर न्हय. Our eternal home is heaven. So this is the reality of life. ही जिविताची reality. एक ना एक दीस आमी सगळ्यांनी मरूंकूच जाय. कितें भाशेन ह्या वेळार हे आमचे भयणी आयोना मरुना पासत मागूंक त्या जाग्यार आमी आयला. देवाचें उतर ह्या वेळार आमी आयकलें. पातळ खोलून रोमकाराक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरना. आमी जिवी आसा जाल्यार सोम्या पासत आमी जियेता आनी मरून वेता जाल्यार सोम्या पासत आमी मरता. म्हणटूच जावं जिवी जावं मेल्ली आमी सगळीं सोम्याची. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवन जालो. तो ह्याच पासत म्हणजे मेल्ल्याचो आनी जिव्याचो सोमी जावचे खातीर आमी तर सगळीं क्रिस्ताच्या नेसणा मुखार उबी रावतल्या. कित्याक अशें बरयलेलें आसा. सर्वेस्पर म्हणटा, म्हज्या जिव्याच्या सगळीं म्हाका तिमी मोडटली
आनी सगळ्यो जिबो म्हाका वाखाणटल्यो म्हणटच आमचे भितरल्यान जण एकल्यान आप आपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो देवाचे उतर हे ह्या वेळार कांय आमची मागणी देवा मुखार आमी घालया दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो बापा आमचे मागणे आयकून घे आनी एक फावट बापा योना आमची भयण हो संवसार सोडून गेल्यार आयज 3 वर्सां भरतात ह्या संवसारांत जियेतना स्वर्गेच्या जिविताच्या बरवशान ती जियेली हें सासणीक सूख तिका बेगीन मेळोशें कर म्हूण देवा लागीं मागया बापा ह्या संवसाराच्या कसत्या त्रासांनी आनी उपरांत स्वर्गार आमकां मुकूट मेळचो आसा ताचे भितर कसलीच सोर करूंक जायना म्हूण आमी वळखून आनी ह्या संवसारी जिवीत मोगान जेवूंक देवा लागीं आमी मागया बापा मरणा वरवीं आमकां नवें आनी सासणाक तोखता तसलें जिवीत सुरू जाता म्हूण आमी वळखून घेवूंक आनी हे स्वता प्रमाणे आमी जेवूंक आमकां कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागया बापा थोडो वेळ ओगीच रावया आनी खेरीत भाशेन योना आमच्या भयणी पासत मागया तशेंच आमची मोगाची ह्या जाग्यार फुल्लली आसात वा परगोतरीक ह्या आत्म्याक जे आसात ताचे पासत आमी मागया सगळी आमची मागणी करून जेजून शिकयल्ल्या मागणी आमी म्हणया आमचे बाबा तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी आमचो दिसपडो गिराय आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमच्या वचपाक आनी आमकां सुर्गेच्या मोगाळ बापा तुजे भायर आमच्या आत्म्याक शांती ना आमचो आत्मो तुका आशेता अत्रेकता तर आमची भयण योनाक तुज्या गोपांत ही सासणाची शांती बगूंक फाव कर म्हूण आमी खालतेपणी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मोजे